बाराभूमी शिक्षण संस्थेन सरकाराची जमीन 30 वर्सांच्या लिजार घेतल्या. लीज 2024 सोंपतले. संस्थेच्या जाग्यात आशिल्ल्या घरांचेर कायदेशीरूच कारवाय जाल्या म्हण शिक्षण संस्थेच्या पदाधिकाऱ्यांनी तांची बाजू स्पष्ट केली. संस्थेच्या जाग्यातली धनगरांची 6 बेकायदेशीर घरां मामलेदारान कोर्टाच्या आदेशाचेर कांय दिसा फाटी मोडल्यात. आमची जे बारावी शिक्षण संस्थेचे जे इस्कॉल आसा त्या जाग्यार आमी एडिशनल 10,000 जमीन आमी आमच्या सोसायटीक मागल्या आनी ऑलमोस्ट ती ग्रँड जावपाच्या मार्गार आसा. आनी त्याच जमनी ह्यो झोपडपट्टी बांदलेल्यो त्यो पयली 2004 मामलेदार सांगे मामलेदारान आतां मामलेदार दारपण जाला सांगे मामलेदारान आपल्या कायद्या प्रमाणे मोडलेल्यो आनी त्याच कोर्ट त्याच हेच लोक परत सांगे कोर्टान गेले क्रिमिनल केस म्हणून PI सिव्हिल मॅटर घातलो सांगे कोर्टान आनी सांगे कोर्टान ह्या मनशांनी गिल्टी मान्य केल्या तूं कबूल करून कोर्टा कडेन मान्य केल्या की आमी हांगासली घरां म्हणून ती आमी वयता आनी आमकां थोडी पनिशमेंट दी आनी आमकां सोड म्हणून आनी ते कोर्टान मान्य करून ऑर्डर पास केल्या आनी हींच घरां ह्याच लोकांनी त्याच जाग्यार परत बांदल्या. म्हणजे म्हाका अशें दिसता त्या प्रमाणे कोर्टाचो अवमान जाला आनी हेंच काम हांवें म्हाज्या संस्थेचे ह्या निमित्तान हांवें फक्त मामलेदाराच्या नदरेक हाडून दिला की ह्या जमनीन परत अशें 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 जाता म्हणून आनी कोर्टाची ऑर्डर लावन मामलेदाराक 2014 एप्लिकेशन केलां. ताका रिस्पॉन्सिबल कोण दिसता पॉलिटिकल म्हणजे कितें आसा आमी फॉलोअप करीत आसा आमी करीत आसा म्हणजे सरकारी यंत्रणा जर कांयच करपाक करना ताका तर फाट्यांचो प्रेशर येयलो जर पॉलिटिकल कोणाचो जाल्यार तो सोंपता न्ही. म्हणून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां 2 फावटी डेमॉलिशन जावपाची ऑर्डर कॅन्सल जाली. कित्याक कॅन्सल जाली हें म्हाका खबर ना आनी कायदो आसा काय कितें ती कॅन्सल करपाक ऑर्डरी. ते लोक वेल सॅटिस्फाय आसात कारण तेंचे कर्नाटकनय घरां आसात तेंच्यानी जमनीय घेतल्यात आनी ते आतां हांगाय रावंक सोदतात. भितरले 4 फॅमिली मातशे गरीब आसात तांकां सरकारान तेंची सोय खंय तरी करची दुसरे कडेन. सरकारान जमीन 30 वर्सांच्या लिजार शिक्षण संस्थेक दिल्या. गव्हर्मेंटान आमकां लीज केली जमीन इश्कॉलाक 30 वर्सांक केन्ना दिल्ली 24 वर्सां कितली एरिया दिल्ली 10,000 हे झाले सँक्शन झाले ऑलरेडी त्याच्या भायर 10,000 आमची एडिशनल आसा ते सगळे डॉक्युमेंट झाले आसा. ही जमीन दिवच्या पयली मामलेदार आपलो मामलेदार म्हणून येता आणि त्याचा रिपोर्ट वयता की ठीक कोणाची वेळ काय म्हणून ना काय म्हणून कित्याक 40,000 प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. मडगाव मार्केटात उजो लागत जाल्यार आटापा हाडप कठीण. वेवस्था ना अशें न्ही आसा. फायर हायड्रंटूय आसात मात ते चलतले म्हण शाश्वती ना. बरें मार्केटात येता म्हळ्यार स्कुटरीवाल्यांचे ट्रॅफिकात पाशेंस काबार जावपाचे. अशा परिस्थितीत बरे वायट प्रसंगाक फायर ब्रिगेड पावतली म्हण खात्री धरपाची ना. पालिका खंय टाकी बांदता फायर हायड्रंटाची पायपलायन बदलता कितलो तेपूच जालो तोंडी कारबार चल्ला. फाटली कितलीशीच वर्सां जालीं मडगांव म्युनिसिपल मार्केटाचे फायर हायड्रंट चलनात. लोक आनी बाजारकारांनी बोवाळ मारून जालो मात कोणाचीच कांयच एक्शन ना. हे पयली कितलेशेच फावट ह्या मार्केटान उजो लागला. 4 वर्सां फाटी एकल्याचे कपड्याचे दुकान लाशिल्ले. पालिका खंय ताका अजूनय इन्वेस्टिगेशन चल्ला म्हणून सांगता. दे विल बिल्ड वॉटर टँक कनेक्शन लायक दीस दे आर टेलिंग लेट्स सी व्हाट हॅपन बट तुमक कितें दिसता दॅट इज डिपेंड ऑन म्युनिसिपालिटी नो वॉट दे आर डुईंग बट यू थिंक दे शुड बी सम प्रॉपर दे आर टेलिंग नो दे आर डुईंग दीस वॉटर टँक दे आर doing that day. When was that passed? That is by a long back. They told again in 2014 also they will take decision of that things. Still they haven't. What they will do, we do not know. But do you think they should do something concrete to the corporation? Yeah, they have to do, no? The municipality have to do. They are telling, no? They are work in progress, they are telling. But is there any work in progress? I can't. Bazaran vair taad patro ghalat. तात्पुरती व्यवस्था म्हणून पत्र्याची शेड घालली जाल्यार बऱ्या वाईट प्रसंगाक निदान उजो तरी तितलो पातळचो ना म्हणून बाजारकार म्हणतात. मडगांव मार्केटान 4 फावट उजो पेटलो तरी कोण येता उजो कॉलोपाचे हे करता आनी म्हणटा मागीर हायड्रंट घालया टाकी बांदया पूण इम्प्लिमेंटेशन कांयच ना. हे जर अशें सदांच उरले जाल्यार उजो पेटलो. सेकेंड थींग म्हणजे कितें म्हणजे आतां मार्केटान त्याच पद्दतीन दिसता न्ही ह्यो प्लास्टीक सगळे जर काडी आनीक सेफ्टी जाता हांगा शेड घालून दिली. शेड घातली की उज्याची हे चार्जीस नासतात म्हणटकूच जे आतां हांगा आमी शॉपकीपर्स आसा त्या शॉपकीपरांक जर सगळ्यांक सेटरां दी ते प्लास्टीक म्हणटा गेले आनी प्लास्टिका खातीर उदक लागपाची सामकी 100% गॅरंटी आसता. ते लिडर लोक येता उलयता टाकी बांदूंक जाय म्हणटा हांगा हायड्रंट बसोवपाक जाय म्हणटा पूण इम्प्लिमेंट जावंक जाय न्ही तें जाता
कितें जाता माथर कितें म्हणटा पावस पडलो की जाल्यार आमी घर भरया म्हणटा कसली खबरी हांगा जाल्या कित्याक आमच्या मार्केटाची कितें सेफ जातली ही कित तरी उपाय योजना जावंक जाय म्हाका दिसता. इमर्जन्सीक एका तरी टाकयेची वेवस्था पालिकेन करची. फायर ब्रिगेड पावता तेन्ना पावता. आमकां प्रिकॉशन म्हणून मुन्सिपाल्टीन हेजेर आनी गोवोरमेंटान कितें तरी डिसिजन घेवपाक जाय. हांव जेन्ना एक्स चेअरपर्सन आसलेलो आमी तेन्ना डिसिजन घेतलेले की एक टँक आयदर ओल्ड फीश मार्केट आसा थंय तरी करपाचें एक टँक बांदपाचें या गांधी मार्केटान या पिकअप स्टँडाचेर एक टँक बांदपाची. पण तो प्रपोजल आमचो अजून कांय तेजेर कांयच आमकां रिजल्ट कांयच मेळूंक ना. आमकां मदीं सांगलें तेंच्यान गांधी मार्केटान कितें बांदता आनी हें करता. इन्स्पेक्शन जालें, पी डब्ल्यू डीचे इंजिनियर येयले, सगळें पळयले, पण तेजेर अजून सारको जाय तसो आमकां हें सॅटिस्फॅक्शन रिपोर्ट मेळूंक ना. सो हांव आतां जे न्यू गोवोरमेंटा कडेन आनी हे कॉन्सुला कडेन मागता हे दोनूय मार्केटां गांधी मार्केट आनी न्यू मार्केटां हो सेफ्टी साठी कितें रातचें कितें एक्सिडेंट घडून समज घडलो ताका लागून फस्ट प्रिकॉशन म्हणून कितें तरी उदकाची तेंच्यांनी सोय करपाची. तीन चार फाटी उजो लागलो देवा धरून आमगे इतलें उज्यान कांय लासून वचना. पूण एक चार पांच दुकानां अशीं लासल्या. आमी म्हणटा आमकां टाकयेची डिमांड आमकां इतली केले मुन्सिपाल्टीन आमकां हें केल्लें सांगलेलें अर्जंट आमकां टाकी बसून दिता. आमकां पयलीं नुस्त्या ओल्ड नुस्त्या मार्केटांत टाकी बसून दिता म्हणाले. मागीर पिकअप स्टँडार दिता म्हणाले. त्या जाग्यार आतां एक थंय पिकअप स्टँडार बिल्डींग जाली थंय आमकां टॉयलेट दिता म्हणलें तेवूय कॅन्सल जालें. आतां मागीर आमकां गांधी मार्केटांत लुगाट बीन पळोवन सगळें टाकयेचें एक कुर्तरकारान सगळें एक डन केल्लें सारकें आनी 100% आमकां टाकी बसोवपाक सांगली. तरी पूण आमची अजून टाकी बसून जावना. फाल्यां उजो लागत जाल्यार मार्केटांत परिस्थिती अशी आसा उजो लागता खूब त्रास जातले. कित्याक चारय वाटेन आतां फुटपाथी सगळे हे वॉकर्स बसलेल्या तांकां मुन्सिपाल्टी काडिना. आतां एके बँक ऑफ बरोडा कडेन गांधी मार्टा वयर सरता सांजचे 7 म्हणल्यार सगळे लोक घाटी मुन्सिपाल्टीचे भायले लोक येता आनी थंय बसतात. भाजी घेवन ट्रकांक पिकअपी घेवन बसता आनी फाल्यां उजो लागल्यार फायर ब्रिगेड हाडटले खंयच्यान. ही परिस्थिती आमी मुन्सिपाल्टी कितले फाट सांगल्या मुन्सिपाल्टी कांय करना. पालिकेच्या सीओक सगळें खबर ना अशें न्ही, पूण फुडें कांयच वचना. कन्स्ट्रक्शन ऑफ वॉटर टँक्स इज वेरी मच रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू कीप प्रिकॉशन्स फ्रॉम द फायर इफ एनी टेक्स प्लेस इन एडवर्स सिच्युएशन्स. एज यू नो वी हॅव ऑलरेडी मेड अ ट्रायल अर्लियर. इट वॉज इन ओल्ड मार्केट देन दॅट प्लेस वॉज शिफ्टेड टू दॅट नियर दिस गांधी मार्केट. However, that also then some drawing which were prepared earlier was required more place, and then again new drawing they were preparing. Meanwhile, I have been told my technical section that they have now changed the idea of construction of tank because space is not due to space constraint or something. But they are now changing the pipeline itself, and you will get full knowledge of regarding the tie of that pipeline and how they will get forced to that market, both which will cater Gandhi market as well as new market from that WRD engineer, because they are very much aware. But I have been told that they are in process of that replacing of that pipeline itself. If that pipeline is replaced and that water comes, then our hydrants will work. बाजारकारांचो वेळ बरो तो मेरेन कारभार चलपाचो. उजो लागिल्ले फावट उदकाची टाकी, फायर हायड्रंट आनी फायर ब्रिगेडीचे एक्सेसाचो प्रश्न येता. मात पालिका कितें बुद्ध शिकल्या ती सद्याची परिस्थिती तरी पळयल्यार कोण म्हणपाचो ना. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस घेऊया एक ब्रेक.